सत तुमकां सुटका दिता ह्या कार्यक्रमांत जेजू क्रिस्ताच्या नांवांत तुमकां समेस्तांक आमी स्वागत करता. मोगाचें न्हू हे कार्यक्रम तुमी पळयत येतात आमकां संतोश. ह्या कार्यक्रमा वरवीं ही पयत पुस्तकाची कितलीं स्वता तुमकां कळीत जातात. देव कालें आशेत येता, देव आशेत येता आपल्या लोकांनी हें सत कळीत जावन सत्यात चलचें म्हणून देव आशेत येता. प्रियक लेगीत सोडून जायचें म्हणून देव आशेत येता. त्या बसत हे कार्यक्रम तुमी पळया. लास्ट म्हणसर हें एक 25 मिनटाचें कार्यक्रम तुमी लास्ट म्हणसर पळया. तेतून तुमकां करेक्ट ही सतां तुमकां कळीत जातात. आमचे मदें आसात ऑस्टीन आसात, कुंदापुरांत सेवा करता पास्टर ऑस्टीन. ताका आमी जेजूच्या नांवान स्वागत करता. प्रेज गॉड. आज तुमी आमच्या विक्षकांक काले संदेश दिवंक आशेतात. पास्टर लॉरेन्स, आज आमी उलोवचे विशय कोणाक भियेची. आज संवसारांत लोक आसा भियेंते आसा. कोणाक भियेंते आसा म्हणून मनजातीक, रुखा झाडांक आनी काले पयशाक, अधिकाऱ्यांक निसायकी थोड्या वस्तू खाल जावचे बरे. अधिकाऱ्यांक आनी आमी खाल जावंक नजो म्हणून सांगिना जायचे, पूण निजायकी आमी कोणाक भियेचे. आमी संवसारांत जियेत आसतना कोणाक विधेय जायचे. खाल जावचें दुसरें, भियोवचें दुसरें. वय तशें जावन न्हू. पूण आज लोक भियेते आसा. पिडेक भियेता, माटमंत्राक भियेता. निसायकी ते सर्व गरजेचे गे. पवित्र पुस्तक कितें सांगता ह्या विशयान आमी आज जाणा जावया. मातेवचो अध्याय 10 वाक्य 20 आनी 8. वाक्य 20 आनी 8. 20 आनी 8. ओके. कुडिसो जीव काडटल्यांक भियेनाकात, कित्याक ते आत्म्याचे जीव काडूंक शकतेनात. बगर कूड आनी आत्मो दोनी यमकणांत नाश करूंक शकतल्यांक भियेया. आमेन. हांगासर कितले बरे बरयला. कुडीचो जीव काडटल्याक भियेनाकात. आज संवसारांत कुडीचो जीव काडटल्याक भियेतात. ल्हान पिढी आयल्यार पुरो तांकां भियेंक कितले म्हणल्यार कित्याक कुडीचो म्हणल्यार देवान ह्या संवसारांत आमकां रचलो. कित्याक म्हणल्यार हांगा जियोंक आनी देवाक आराधन करूंक, ताचे वाटेर चलोवंक, ताका महिमा दिवंक. आपल्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो जावन रचलो. देवान कित्याक रचलो म्हणल्यार ताका वळखून सताच्या वाटेर चलाचें म्हणून. आज लोक कुडीचो जीव काडटल्याक भियेते आसात. पूण हांगासर देवाचें उतर सांगता कुडीचो जीव काडटल्याक भियेनाकात, कित्याक ते आत्म्याचे जीव काडूंक शकनात. आतां कुडीचे जीव काडटले म्हळ्यार कितले सांगती येतात तातूंत. कुडीचे जीव काडचे तातूंत एक पिडा पिड्यान मनीस मरता म्हणून एक पिडा. मागीर साबार जाणां कितें बेश्टोवणी. बेश्टोवणी तूं अशें करूंक नसो, तुवें तशें करूंक नसो. आनी साबार जाणांक कुयुक्ती, कुतंत्र म्हणल्यार जिवितांत येवची आडखळी आनी कामाची आडखळी. संवसारांत पिडा जावं दी, तशेंच पयशाचे भे वा संवसारांत आनी कशें म्हणल्यार कोण म्हाका कितें सांगता दबाव, मनशाचेर प्रभाव पडला. आज निजायकी खंयचे गरजेचे म्हणल्यार आत्मीक संगती गरजेचे ते सोडून संवसार विशय धरला. आनी थोड्यांक सैतानाचे बे तेच सांगले. सैतानाचे बे आसता तांकां. सैतानाचे, दिवडांचे. कोणे माटमंत्रां केल्यात काय सडो जण आपल्या लोकांक, आमच्या लोकांक बे घालें. कोणें माटमंत्रां केल्यात काय म्हाका, कोणें कितें कर सोडलां काय म्हजेर, त्या पासून म्हाका चलोवन येता. चलोवन येता. हें कित्याक येता म्हणल्यार ताका आनी बे भितरल्यान मागीर एक घरा भितर खंय सुकणें येवन उबो मारल्यार तें बे. वय कावळो येवन उबो मारल्यार बे तांकां. एक जुदाळ आयली म्हणून केदाळां पास जावन गेली ताणें तें बे तांकां. वय रातीचे नक्षी काडनाका, रातीचे जाण भायर कोयर भायर घालनाका भे. आनी कोणे म्हण एकल्यान तांचे विशयांत काळो वस्त शर्ट घालूंक नसो. शुक्रारा तुवें रुखार सोडूंक नसो. कोणी येवन घरा कडेन येवन गोवन खणी सांगतात तांकां आयकोनचे. एक गिळी काणगून आयल्यार ताचे बियावर बी तांचे आयकोनचे कामणे एक आमकां जॉब मेळत. आनी ज्योतिशा कडेन वयचे. हें पुरा आमचो लोक कित्याक करता. कित्याक म्हणल्यार स्वताची समजणी नासल्याक. आतां हांगासर बरयला पळय, कित्याक ते आत्म्याचे जीव काडून आत्म्या विशयान कळीत ना, कुडी विशयान मात्र कळीत. देवाच्या राजाचे नितीचे विशयान तांकां कळीत आसले तर ते करीत नासले. देवाचे उतर सांगता संवसारांत असल्या प्रास तुमचे भितर असलो क्रिस्त व्हरतो. जायत पयत पुस्तक बरयला जायत गे. आतां पयत पुस्तक वास येनासतना तांकां वाचूंक लोक वास येना आनी तांकां कळीत येना. देत प्रॉब्लेम. सत जाणा जावना, सत सुटका जावना, सुटका जडूंक जावना. कित्याक म्हणल्यार सत जाणा जाल्ल्या वेळार तांकां कळटलें हांवें करची ती काळोखाची कार्यां, हांवें करची ती असताची, ती कुडीच्या विशयांत. आज चिंतून पळया, मनीस
कुडीक जाल्यार मेकअप करूंक ड्रेसाक फिल्माक जायला वेळ जाय परतो वेळ दिता अफकोर्स एका मनशान आका कुडीक ओके तांच्या कुडीक हें करीचे ना म्हण सांगना हे कुडीन जी येता तांची कूड दांपीचे तांकां वय न्ही ओके problem. कोणाक कितें जालें की नॉर्मल बट दुसरे संतीक बेत जाल्यार तांणी देवाक कितलें बेज जाल्लें म्हळ्यार स्वर्ग आनी संवसार रचलो देव आमचो. एकलोच देव ताका कितलें तांणी बेज जाल्लें तेच उतार हांगासर सांगता मुखार कुडीच्यो जीव काडटलो भिये नाकात कित्याक आत्म्याचे जीव काडूंक ते शकनात मुखार वयता आसतना कूड आनी आत्मो दोनी यमकोडांत नाश करूंक सत्तेल्याक भियेची कूड आनी आत्मो दोनी म्हणल्यार आमी ह्यो प्राण सोडला उपरांत आत्मीक कूडगी आसतली आत्मीक आत्मो म्हणल्यार ताका दोगी जाणांकी यमकोडांक घालूंक शकतल्या देव बापाक मात भियेची म्हळ्यार यमकोंडाक घालतना कुडी सांगात आत्मो येता आत्म्याक कूड येता परते खंडीत ताच्या सांगात देव सांगाता घालतलो यमकोंडाक वेळे वचा मनशा जाल्यार वय वय आत्मीक कूड आसा आत्मीक कूड आसा एका मनशाक मेल्ल्याक एक दीस आत्मीक कूड येता म्हणून देवाचे उतर स्पश्ट सांगता येवन स्वर्गराजा वताल्याक येता यमकोंड वताले की ताका कूड येता त्या सांगा म्हणला हांगा काले बरला आत्म्याचो जीव काडूंक सत्तल्याक बगार कूड आनी आत्मो दोनी कूड आनी आत्मो दोनी यमकोंडान नाश करूंक शकतल्यांक भिया आज लोकांक बे उणे जाले तेच तंतू हांगासर सांगू कुशी व्हरता हांव यमकोंडान काय पो आसा तुजो यमकोंड म्हणल्यार हांवें सांगचें एकलेस पवित्र पुस्तकान कितें बरयलां यमकोंड आसा म्हूण बरयलां आज 100 जाणांक हिलिंग जायची जाल्यार देवा लागीं येतात भे काल्याक कुडी कायली ते सांगले कुडीच्यो हिलिंग जायची काळोखाची माट मंत्र केला वा कुटुंबान असमाधान राग जकडे झूज जाग्याचे कितें प्रॉब्लेम आसला भियान देवा लागीं येवन मागता आसतना तांकां तें बरेंपण मेळटा मेळ्ळा उपरांत सांगचें कशें कितें म्हणल्यार कोणें पळयला यमकोंड कोणें पळयला सर्क कोणें पळयला देव तुका मेळा पर्यंत देवाक आराधन करूंक मुखार आयलोय आज देवाक आज तुका बरेंपण जाल्ल्या फुडलें कूड आनी आत्मो नाश करतल्याक ताणें आतां तिणें भियेचें आसलें न्ही गे हांगासर सांगचें आमी कितें म्हणल्यार यमकोंड पवित्र पुस्तक सांगता भवर्तसो गूट उंचारुया जेसू मेलो जेसू जिवन जालो जेसू परत्यान येतलो हो भवर्तसो गूट आमी एक क्रिस्तांव समाजान म्हळ्यार देवा तें आसूं दी देवा तें ना आसूं दी ताका हे कळीत आसता जेसू मेलो जेसू जिवन जालो जेसू नवें येतलो हो भवर्तसो गूट आमी परगटते आसा आज आमी परगटणी करची कशें स्नानीक जुवावन जेसूचे कुडींत येवचे संदेश ताणें परगट केलो की आज आमी परगट करते आसा जेसू परत्यान येतलो मध्य आकाशाक येतलो तो आमकां कुडी आत्मा समेत रुपांतर करतलो आमकां आनी परत आमकां सर्गेंचेर व्हरतलो कोण कोण ताका सत मानता ताका बाचवी मेळटली कुडी आत्म्या समेत कोण सत मानिना ताका मेळटले यमकोंड हांगासर देवाचें उदक स्पश्ट बरयलां पवित्र पुस्तकांत बरयलां कितें देवाचें उतर म्हणटा कितें बरयलां तें आमी पातयेचें खंडीत जावन तसो जावन आसा भावार्थ तत्व जावन आसा भावार्थ भावार्थाचो गूट तसो जावन जेजू पातयेचें पळय सोम्या कोणें पळोवना आतां सोमी आयिल्लो म्हणून पातयेचें हांगा पवित्र पुस्तक वाचिचें खंडीत जावन पवित्र पुस्तकान बरयलां वय तें आमी पातयेचें वय हे सगळे सांगचे पातयेता जाल्यार हे पातयेचें खंडीत जावन जेजू देव 100 जाणां की मागणी करतात मिसाक वेतात पूण देव आसा म्हूण पातयेवंक फाटीमुखार करतात यमकोंड आसा म्हूण पातयेवंक फाटीमुखार करतात कित्याक म्हणल्यार थोडे संगती तांच्या भितर कुडीची पातकां म्हणल्यार 100 जाणां चिंतचे कितें म्हणल्यार देवा थंय आयल्यार हांवें 100 संगती सोडीची म्हणून एक्चुअली तशें आसना देवा थंय आयल्या वेळार पवित्र देवाचो आत्मोस ताका निताळय करते वयता हर एक दीस जेजूंशी सांगले तुमी जाल्यार आतां बेंडो नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात देवाचे उतार जेन्ना आयकते वयतात तो कुडी आत्म्या मनान काळसांत पवित्र देवाचो पवित्र आत्मो सहायक आत्मो जावन ताका नितळ करते वयता खंडीत जावन आज लोकांक हांवें सांगचें आज कोरोना आसा लोकांक बे देवाच्या भुरग्यांक बे आसा गे आमकां आनी तुमकां बे आसा गे पळय कित्याक आमकां धैर्य कित्याक म्हळ्यार आमकां कळीत आसा कुडीचो जीव करतल्याक आमी भियेना आज आवरिलां आज थंयसर काले भूकंपणी जाती आसात फ्लड येते आसा थंयसर बॉम्ब फुटला जायत गी संवसारांत एकामेका झगडे करतात एकामेका घुसपट गोंदळ लोक कवचे आसा टीव्ही चॅनलार नेगेटिव्ह इन्फॉर्मेशन म्हणल्यार आतां अशें जाता तशें जाता कितली बियान आसात कित्याक भियेतात कुडीचो
जीव करतल्याक बिये नाकात देवाचे उतर सांगता कुडीचो जीव करतल्याक तुम्ही बियेला वेळार कितें जाता म्हणल्यार तांकां नासा पडटा पूण देव सांगता बिये नाकात पूण आज हे सांगता हांव हेणी कुडीचो जीव काडतल्याक बियेंतात तर तेणी कोणाक अपमान करतात ह्या विशयांत आमी सांगचें जाल्यार मातेवचो अध्याय 12 वाक्य 3 आनी 1 आनी 3 आनी 2 मातेवचो अध्याय 12 वाक्य 3 आनी 1 आनी 3 आनी 2 जीसस 30 आणि 1 ने 3 आनी 1 मातेवचो अध्याय 12 मनुष्यानं आदरल्या हरी एक पथकाक आनी उच्चारल्या हरी एक निंदेक बक्षणे मेळत पूण पवित्र आत्म्याचे विरुद्ध उलयल्ले निंदेक बक्षणे मेळचे ना आमेन मनशा पुताचेर विरुद्ध कोणी उलयत जाल्यार ताका बक्षणे मेळत पूण पवित्र आत्म्या विरुद्ध उलयतल्यांक जावन ह्या संवसारांत जावन फुडल्या संवसारांत बक्षणे मेळचे ना कितले बरोबर आज ताणें कुडीचो जीव करतल्याक बेले जाल्यार ताच्या आत्म्या विशयान ताका खंत ना म्हणून जेन्ना आत्म्या विशयान खंत ना जाल्यार तो पवित्र आत्म्या विरोध निंदा करता म्हणून आज देवा थंय आयिल्ल्या लोकांक समार जाण आसात आडपाय दितले जायत गी तो कोणा विरोध जुस्ती आसा आज देवाचें उतर सांगता एक देवाक वळखलो मनीस तो जल्मता देवाच्या आत्म्यान आज पवित्र आत्म्यान आमी चलोवची भुरगीं जावन आसा तशें जाल्यार हांगासर सांगता देखून हांव तुमकां सांगता मनशान आदरल्या हर एक पथकाक बक्षणे मेळटले पूण पवित्र आत्म्या विरोध जुस्तेल्याक बक्षणे मेळचे ना आज साबारसान पवित्र आत्म्याचे विरोध जुस्ते आसात तांकां कळीत ना तांचे मिस्टेक न्हय ते तांची चूक म्हणून हांव सांगिना पयस पुताचे समजणे ना तशें जाल्ल्यान आज पवित्र आत्म्याचे विरोध जुस्ते आसल्यान तांकां कितें म्हणटा जेसू तांकां बक्षणे मेळचे ना आज ह्या संवसारांत देवाची कृपा आसा सत आसा म्हूण सांगतात एक्चुअली कृपा आनी सत जावन आसा पवित्र आत्मा जायत गी आज जो आमी सुवार्थ प्रकट करते आसा आमी लोकांक सांगते आसा ऐका कान घेया तुमकां मेळटे आसा दानियेल प्रवादी अध्याय 12 वाक्य 4 जाणवाय तुमचे बसून उक्ती जाला ते स्वीकार केल्या वेळार तुजो आत्मा बच्छवी जाता म्हणून आमी प्रकट करते आसतना जर तर ताणें इन्कार केले म्हणल्यार म्हाका आनी तुमकां ते इन्कार करिनात ते इन्कार करता देवा बापाक आज संवसारांत पळया जीव काडटले म्हणल्यार देवाचे उतर सांगता कितें करीची देवाक आराधन करतले आनी सतान आनी आत्म्यान आराधन करीचे म्हणून आज आमी पळयता संवसारांत कितें जाते आसा कोणी एकलो क्रिस्तांव थंय येता जाल्यार ताच्या घरा वचून कितली इन्क्वायरी जाता ताच्या विशयान कितली कितें काले घडपां करतात ताच्या विशयान फटी फौजण करतात तेच एकलो हांव क्रिस्तांव म्हणलो नांव घेतलो एकलो मनीस माट मंत्रांत मुर्ती पुजा करच्यांत वायट समेंत इस्पेड कार्डांत मडकांत आनी किती बुलोवणेंत तो त्या जाग्यार आसल्यार गी ताच्या विशयांत कोणी कांय उलयनात जर एकलो देवा थंय आयलो ताचें जिवीत बदलालें तो लोकांचो मोग करूंक सुरू करता लोकांची सेवा करूंक सुरू करता पवित्र आत्म्यान कितें सांगलां त्या प्रकार जिवंक सुरू करता ताचे विरोध ते जुसता तशें जावन सांगता देव तुमी कुडीचे जीव काडटल्याक भिये नाकात कूड आनी आत्मो एमकोडून घालूंक शकता त्या देवाक तुमी भियेचे आज कूड आनी आत्मो एमकोडून घालूंक शकतलो देव कोण आमचो सरस्पर देव आमचो जेजू क्रिस्त तसो पवित्र आत्मा जावन आसा हो संदेश आज आमचे भाग म्हणयत कित्याक हांवें आनी आमी कोणी ह्या विशयांत कितें करूं ना मोल बांदूंक ना सरस्पर देवान ह्या संवसाराक देवन येवन जेजू क्रिस्तान आमचे पसत कुर्सार आपणाकच भेटोवन ताच्या रगत ताची कूड दिवन आमकां संपूर्ण सुटका दिली आज म्हाका एक सवाल उठचे कितें म्हणल्यार भिरांत दिसता खंयच्या विशयांत जट्टेच्या दिसा देवा मुखार रावचे कोणाच्या रक्ताक आमी लाग दिवचे जेजू क्रिस्ताच्या रक्ताक हांवें आनी संवसाराच्या हर एक लोकांक लाग दिवचे पडटाले कित्याक तसो मनीस जावन ताचें सिंहासन ताचे अधिकार ताची पदवी सर्व रायांचो राय तो सर्व ताणें सर्व सोडून म्हजे आनी तुजे पसत एक दुळी पसत ह्या संवसारांत येवन आमच्या पातका पसत ताणें कश्ट सोंसले आनी आमकां सुटका दिली आज त्यात सुटका दिल्या पवित्र आत्म्या विरोध रावल्यार कितें जायत म्हळ्यार लोकांक काल समजोनी म्हळ्यार ही पयत पुताची करेक्ट पयत पुता वाचनात समजोनी ना आनी त्या बसत देवाची भिरांत ना काळजान मेन मनशाक जाय जे आज कालें वतय देवाची भिरांत आसाची म्हाका एकलो पळयत येता आनी ताका देवाची भिरांत येताना ताका पाश्चाताप जाता तो खंडीत जावन
ताका पश्चाताप व्हेरी इम्पॉर्टंट एका मनशाक सल्वेशन मेळत जाल्यार कळ्ळें तो पश्चाताप पावन जाल्यार ताका सल्वेशन भंग आसा तो कितले कन्फेस करून बरें ताका पश्चाताप जायचे म्हजे खातीर सोमी ह्या संवसाराक येवन मनीस जावन येवन म्हज्या पथका खातीर तो मेला हांव एक पथकी जावन आसा हांव खोटो मनीस म्हूण ताणें वळखून घेवचें फस्ट हांव एक खोटो मनीस म्हूण ताणें वळखून गेल्यार आनी पश्चाताप पावल्यार तो ताणें काळजांत पातयेवन तोंडांत सुसार विसारल्यार ताका सोडून जाता म्हणून देवाचे उतर सोडून जाता आनी ताणें बापाच्या पुताच्या पवित्र ताच्या नांवान पयस ताण घाल्ल्या कडले ताका ताचें जिवीताचें ताचें नांव बरें येता म्हणून देवाचें आज पश्चाताप कित्याक कितें पश्चाताप कित्याक आनी एक देवाची भिरांत ना बिलकुल भिरांत ना लोकांक देवाची भिरांत आतां काल जायचे लोकांक देवाची भिरांत जायची हांव देवाचो मोग करता म्हूण सांगता हॅलो हांव तो मोग करता हांव तुजो मोग करता काल तोंडान मात्र लेकीन तूं मोग करता जाल्यार तुजी भिरांत खंय आहा काळजांत काळजांत भिरांत खंय आहा ही भिरांत आयिल्ल्या कडले देव सर्वश्ट जावन आसा न्ही गे देव सर्वस्व सैतान कांयच न्ही सैतान कांयच न्ही तो धूळ जावन आसा कांयच सैतान कांयच न्ही तो सर्वश्ट जावन आसा आज संवसार चलता जाल्यार देव कंट्रोल करता येता देवाच्या हातांत आहा संवसार संपूर्ण कंट्रोल देवाच्या हातांत आहा देव सुप्रीम जावन आसा सुप्रीम रायसो राय जावन आसा तो रायसो राव जावन आसा सगळी सकत ही संवसाराची हरी एक संगती ताका कमता ताच्या पांयां कमता जेवसर ताका ताचें नांव काडटना कमता ताच्या भगवंत रोगताक कमता तो कित्याक ताची सकत मोडल्या देवान मोड उडयल्या कांयच ना जेवसर कांयच ना त्या पासून इतली सृश्टी कमता सगळी सृश्टी कमता हरी एक कमता लेकीन ताच्या सारक्या आनी ताच्या स्वरुपाचेर रचल्या मनीस भिरांत ना काळजांत भिरांत ना कित्याक भिरांत ना म्हळ्यार ताकाच गुत्त ना ताकाच कन्फर्मेशन ना तो मेल्ल्या उपरांत खंय वता गे तेच प्रॉब्लेम आज तुम्ही सांगले न्ही तुम्ही सांगले हांव एक कालार 100 वर्सां फाटीं गेला तर त्या उतराचेर हांव काले करतलो एक सपोर्टीव जावन उलयतलो कित्याक लोकांक देवाचें उतार मेळोंक ना वा लोकांक हातींत कांयच मेळना म्हणून आतां तशें ना आतां तशें ना आतां कशें म्हणल्यार आतां म्हळ्यार म्हज्या हातीन बायबल आसा तुज्या हातीन गी बायबल आसा देवाचे तोंडार सोड दिल्याक सोड मार आसतले सोड विसर नासतली सांगला देवान न्ही चड कितें हांवें दिला चड विसरताले म्हणून लेख आज आमकां हातीन चड दिला आनी आज आमकां चुकून घेवंक जायना चिंतया आमचीच भुरगीं आमच्या भुरग्यांक आमी कॉलेजीक स्कुलाक बऱ्या स्कुलाक घालता कितलो आतांचो बुकां पळयल्यार वा तांचे नोट्स पळयल्यार इतले मोठे आसतात ते वाचयत नात गी तांणी वाचतात न्ही गी पूण ह्या देवाच्या विशयांत तांणी हिकमतेन बगलेन दवरते आसात म्हळ्यार कारण काय म्हळ्यार हाका मूळ कारण आवय आनी बापी खंडीत मूळ कारण वय हाका एका भुरग्यां जल्मता ल्हान आसात आवयच्या हातांत आसता आतां देवाची वळख कोणें दिजे आवयन आनी बापायन आवयन आनी बापायन ताका देवाची वळख दिजे पळय आदामाक देवान रचलें इवेक रचलें वय तांकां रचतना कोण म्हूण गुत्ता गे देवान श्वास सोडलो ताचे भितर खंडीत तो एक थंय बरयलां थंय एक जीव जालो थंय जीव जाली ती तो श्वास देवाचो तो श्वास ताचे भितर देव म्हूण तो वळखलो आमेन श्वास कोलो ताचे भितर देवाचो श्वास आहा देवाचो जीव आहा ताचे भितर आत्मा आनी जीव आहा ताचे तो जीव देव म्हूण ताणें पयले टायम सांगलें देव म्हळ्यार म्हाका म्हजो रचनार म्हूण सांगलें आज एका मनशा भितर आसलो आत्मा आनी प्राण खंडीत जावन कोणें दिल्लो म्हणून म्हणलीत समजून बांदून गेल्या लोकां बांदून गेल्या आमच्या सरस्पर देवान दिल्लो म्हणून कितल्या लोकांक समजून येना ह्या विशयांत आमी सांगचें जाल्यार पळया 7 जाणां सुवार्ता मेळटी आसा 7 जाणां जाल्यार जायत गी 7 जाणां जाल्यार गी 7 त्या 7 रड रावंक कितली भियेंत आसात लोक कित्याक म्हणल्यार म्हाका फिरगस कितें म्हणटा धार्मीक कितें म्हणटात संवसाराचे लोक कितें म्हणटात बाबा भयणी हांवें सांगचें कितें म्हणल्यार ताणें कितें म्हणटात कितें सोडटात न्हय तें न्हय फाल्यां तूं मारान म्हणल्यार ह्या संवसार सोडला उपरांत ते देवा बापाच्या मुखार रावचें पडटलें त्या वेळार देव सांगतना म्हाका तुजी वळख ना म्हणल्यार कसली गजाल जायत ते पासत सत आसा पळय कितले आमच्या लोकांक गुत्त आसा
लेकीन तांकां खाल्या पाळूंक बंग जाता कित्याक तांचे वडील त्या पासून देव म्हणटा ती परिचय अशें तुमी जावन भितर वचनात वसूंक वतेल्यांक तुमी सोडनात सोडनात. ती बीग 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 तुमी हांगा लिपोवन सावी, दवरल्या वय. सावी लिपोवन दवरल्या वय. वतेल्यांक तुमी सोडनात आं आतां लोकांक कळना एक दीस त्या दीस जडजमेंट दिवसा तांकां उतार दिवंक आसता त्या दीस सांगूंक जायना म्हाका तो आडायलो हो आडायलो टू लेट टू लेट जाता त्या मला तो मस्त गळाय केली म्हणून त्या दीस तांकां तशें सांगूंक जावचें ना त्या दीस तांणी जबाब दिवचें पडटलें तांकां खंडीत तांकां जबाब दिवचें पडटलें एक दीस एकली स्त्री मेळ्ळी म्हाका सेवकान म्हाका हांव भियेता देवाच्या पवित्र आत्म्याक जेजून सांगलां कितें म्हणून संवसारान म्हज्या विशयान बापा विशयान उरलें तुमकां बोगसाणें मेळत देवाच्या आत्म्याक उलयल्यार बोगसाणें नासना म्हणून गो तशेंच जावन आज लोकांक पवित्र आत्म्याचें भें आसा ना म्हणून न्ही पूण तांकां सारकी समजुणी मेळाची एक धैर्य मेळाची व्हडलो सांगल्या बरी रिपेंटन्स जायची पातकाची कळोवणी कांतोवणी तांच्या काळजांतीची देवाचो आत्म्याक तांणी स्वागत केल्या वेळार देवाच्या आत्म्याक तांच्या भितर सोडल्या वेळार ताका सांगता जेजू क्रिस्त आत्मो आनी प्राण दोनी नाश करतले म्हणल्यार तो आत्मो जावन जेजू क्रिस्ताक तांणी स्वागत केल्या वेळार तांच्या कुडींत ऑटोमॅटिकली देवबिरान तांच्या कुडींत वाडटा तांच्या कुटुंबांत वाडटा फरिजेवनी शास्त्री जेजू सांगता जेजू आजापा करते असताना फरिजेवनी शास्त्री येवन सांगतात देवसराच्या सक्तीन बेबजुबलाच्या अधिकारान तू देवसर धांवडे ते म्हणून सांगू लागली कोणा विरोध उलयली ती देवाच्या पवित्र आत्म्या विरोधच आज सबार लोकांक गुर्तना कालच म्हाका एक सिस्टरीचें फोन आयलें नन्नाचें फोन आयलें बा तूं एक मागणें कर कायल्याक मनीसरलें आमचो ह्या जाग सोरला ताचो आत्मो स्वर्गराजा वच्या खातीर मागणें कर तूं म्हणलें जाल्यार आमकां कोणाकी मागणें कर न्हू ताचो आत्मो स्वर्गराजा वचोंक आमचे वटेन सादें आगे खंडीत ना आमचे वटेन साद ना आमचे देवान कण सोडलें काम तें देवान ते हांगा ताणें जिवांत आसतनाच ताणें ती सोडवून घेवची आसली आमकां दिलां ऑलरेडी जिवांत आसतना ताका कन्फर्मेशन आसाचें की हांव स्वर्गा वता गे आमकां वता गे म्हूण खंडीत सांग आसाचें आतां तांणी आमकां मागोवन सांगलें हांवें मागलें रे तें पावता गे तें देव स्विकार करना तें रॉंग प्रेयर वय एका मनशा मेल्ल्या मनशा आत्म तूं स्वर्गारा जाडून प्रेयर कर म्हणटा सल्वेशन मेळोंक मेल्ल्या परत मेळचें गे सल्वेशन जीव आसतना मेळचें जिवंत असताना ताणें साल्वेशन घेवचें आसलें हांगासर बरें म्हाका असो आयलो काळजांत एक हें आयलें त्या बिरमोद दिसली त्या सिस्टरीची म्हाका बिरमोद दिसली ओ ह्या एका सूख समजणींत ही आसा जियेत येतात मेल्ल्या उपरांत तांकां सोडून मेळचें म्हणून सांगतात तें कितली बिरमोद हांवें मागीर मागलें त्या श्रेश्टी खातीर ती त्यात समजणींत आसा मेल्ल्या उपरांत म्हाका तुमी मागा म्हणल्यार एक अंतू आसात त्या मेल्ल्या उपरांत न्ही जीव आसतना तें सोडवण ताका कळीच जाय हांव म्हाका सोडून जाल्या म्हूण सबर जाण थंयसर पुलगोत्री आसा म्हूण सांगून घेवन अशें मिसा बेटे येयल्यार तांकां थंयतून हांगा व्हरूंक सांगतात म्हळ्यार मिसगायड करतात म्हळ्यार मिसलीड करतात आतां एक तुमकां सांगूंक खुशी व्हरता ह्या उतराकच देवाचें उतार लुकाचो अध्यायांत थंयसर 16 अध्यायांत बरयलां कितें म्हळ्यार अब्राहम आनी लाजरस आनी ग्रेस्त मनशाची वपर एक जेजून स्पश्ट सांगलां ग्रेस्त मनीस मारून पावलो ताका खंय दवरले वचून ताका पाताळ वळवळे मदीं वचून पूण लाजरस मरण पावलो तर अब्रामाच्या कुशेंत वा हाड्याच्या लागीं ताका बसयले हांगासर ग्रेस्त मनीस बोमरता अब्राम बाप्पा काकुळकर ह्या वळवळ मध्ये हांव आसा म्हाका इल्लेशें उदक दी एक तिमिटी म्हणजे एक ड्रॉप दी म्हणून गो तेन्ना अब्राम बाप सांगता आमचे आनी तुमचे मदें व्हड एक खंदक आसा थंय असल्यानी हादेन येवंक जायना हांगा असल्यानी त्या हादेगेन वचूंक जायना म्हणल्यार अर्थ कितें म्हणल्यार सडवण आनी बचावी ह्या संवसारांत आसतनाच कुडी भितर आसतनाच आमकां जेजू क्रिस्तान दिला ती आमी स्विकार केल्यार मात्र सर्गार वचूंक म्हळ्यार आमकांच कन्फर्मेशन आसा जे हांव सर्गार वयता म्हणून मागीर कोणाच्यान सर्गार जावन दी एम कोणाक धाडूंक कोणाकय अधिकार देवान दिवना म्हाका त्या सिस्टर्स बारी बिरमोद दिसली म्हळ्यार एक समजून लोक आसा न्ही आमचो लोक एक समजून म्हळ्यार मेल्ल्या उपरांत माग बा मेल्ल्या उपरांत वयलो सर्गराज वचोंक माग म्हणून तेच्या तो वचोंक ना अर्दार शिकोवन पडला म्हणून अर्थ अर्दार शिकोवन पडला तुका हिंग एक वाटेर वताना खंय ब्लॉक जाला म्हणून अशें अर्थ म्हाका आनीक सवाल उठले एक धार्मीक जावन एक सिस्टर जावन तिकच आत्मीक विशय कळीत ना जाल्यार उरल्यांक कितें शिकयत जायना तें कितें म्हळ्यार ती बरी मनशां नन्स न्ही बरी मनशां ती बरी मनशां बरी सेवा करता बरी समजणी संवसारी समजणी परफेक्ट आसा आमेन परफेक्ट तांचे कडेन इसारजे आमी
कळलें आमकां गायड कशें कशें वचचें गायड बट ह्या विशयांत आत्मीक आत्मीक सांगते विशयांत मस्त फाटी आसात मस्त फाटी आसात मस्त फाटी तांकां ही आत्मीक सांगची कॉलेज इतले त्याग करून इतले वर्सां त्याग करून तांणी इतलीं वर्सां तांणी तांचे त्या एक तांणी एक तो एक उद्दोग आणून तांणी एक त्याग एक हें नासतना मॅरेज नासतना खंयचें नासतना त्याग करून तांकां ही पयत समजोनी नासतना ती कळे हो संवसार सोडल्यार एक व्हडले एक दुखाची गजाल खंडीत देव जेजून सांगला एमकोणांतच कुडण्यात म्हणून आज करतल्याक खंय कित्याक म्हळ्यार तेणी भियेली ह्या संवसार ताणें धैर्य काणगी जाता जाल्यार गी धैर्यान आमचे भितर कितें मेळेपण आसा पवित्र सभे भितर कितें मेळेपण आसा कितें ताणें हान घेतलां तें सर्व ताणें उक्त्यान तें मानून घेवचें आनी तें भायर घालीचें आनी जायना जाल्यार ताणें देवा जेजून सांगलां त्या जाग्यार सत ना जाल्यार तें जग सोड तसोच जायतलो लोक आज सत नासतना जियेत येता खंडीत जावन थोड्यांना सत गत्त आसा लेकीन थंय दोन भायर येवंक जायना बनपास थोड्यांना सत गुत्त आसून केलें केलें गुत्त आसून हांव बचाव जातलो मागीर म्हणून आतां न्ही जाल्यार म्हजी आसात म्हजी सायडीर मुस्तला म्हजी वळखीचीं आसात न्ही तांची समजोनी दिशी म्हजी वळखीची आसात हांव म्हाका ती बचाव करतलीं कशें म्हणून मागणें करून हांव बचाव करतलीं म्हणून ही समजणी आसा त्या बसत देवापाक आमी अर्गां दिया देव खंडीत मोगाळ जावन आसा देव आमकां चलयता देव चलोवचो देव जावन आसा त्या बसत खंडीत तुमकां मस्त सतां विशयांत कळीत जाली आज तुमकां पयत पुस्तक सतां ही कळीत जाल्ली सतां तुमी तुमच्या काळजांत दवरून ताच्या प्रमाणे चला तुमी सत्यांत चला खंडीत तुमकां ह्या उतरदरी तुमकां खंडीत सत कळयता तुमकां खंडीत देव सोडून दितलो हे कार्यक्रम पळयल्याक तुमकां देव बरें करूं आमेन मागणें करुया मोगाळ बापा तुका हांव काळजांत आर्गां दितां काळजांत होगळा दितां सम्या ही वेळ घडये खातीर तुजी कृपा तुजी ससाय दी म्हण तुजे प्रार्थना विनंती कर मागता सम्या कोणे कोणे प्रोग्राम आयकलें सम्या तांच्या काळजांत उलयल्ल्या खातीर आर्गां दितां सम्या हर एक ऑब्स्टिकल जेजूचें नांव तुटोवन घालता सम्या फ्री जावन जेजू क्रिस्ताचें नांव हर एक धर्माच्या स्पिरिटान सुटका मेळोन म्हण प्रार्थना मागता तेजें मत ओपन केलें आत्मीक दोळे ओपन केले खातीर आर्गां बापा हे मागणें मागता तुजे पुता आमच्या सम्या जेजूचें नांव आमेन ह्या घडयेर आमचे मदें येवन तुमी समजून दिल्या देव बरें करूं तुमकां आमेन.